नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलात तुमचे सगळ्यांचे स्वागत। इश्टानो, रामा काणकोणकर हल्लो प्रकरणात पोलिसांनी निमणे चार्जशीट फायल केले। नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्टात हे 7 दिसां पयलीं करपाक जाय आशिल्लें, जशें कायद्याचें बंधन आसा। 18 नोव्हेंबर मेरेन हे चार्जशीट फायल कर म्हणून सांगिल्लें कोर्टान, आनी ते पोलिसांनी त्या प्रमाणे निकतेच आतां ते फायल जाला। इश्टानो, साधारण 1371 पानाचें हे चार्जशीट आसा आनी साधारण 49 विटनेसीस तांची विटनेस म्हणजे जबानी नोंद केल्या आनी 32 मुद्देमाल म्हणजे वस्तू त्या जाग्यार जे पंचनाम्याच्या वेळार ज्यो सापडल्यो किंवा मोबायल सापडले, केबल सापडलो, मागीर ज्यो कितें वस्तू सापडिल्ल्यो त्यो सगळ्यो 32 अश्यो वस्तू पोलिसांनी ताब्यांत घेतिल्ल्यो। हें प्रकरण खूप राज्यभरान गाजलें, तुमकां सगळ्यांक खबर आसा। रामाचेर दिसा ढवळ्या हो करंजाळे हांगा हल्लो जालो। ताका केबलान जितो मारपाच्या उद्देशान ताचेर हल्लो हो जाल्लो। ताका 5-6 जाणांनी एकाच वेळार ताचेर अटॅक केलो। मारून जेन्ना तो पडलो जमनीचेर तेन्ना ताच्या तोंडाक ह्या सगळ्या मारेकऱ्यांनी तोंडाक शेण पुसलें आनी ते गेले। हें सगळें प्रकरण जेन्ना जालें तेन्ना सगळो राज्यभरान ज्या तरेचो एक लोकांच्या मनांत उद्रेक तयार जालो, ताचो परिणाम इतको जालो की लोक रस्त्यार आयले। लोकांनी ताचो निशेध केलो। निशेध करता आसतना सरकाराचोय निशेध केलो। कायदो आनी सुवेवस्था कशी बिगडल्या राज्यांत ताचो हो भक्कम पुरावो म्हणून लोकांनी सरकाराक तोंडार सांगलें। मुख्यमंत्री दबावा सकयल, प्रशासन दबावा सकयल, मंत्रिमंडळ दबावा सकयल अशी सगळी परिस्थिती जाली आनी शेवटाक जो प्रायम एक्यूज आशिल्लो, पयलीं धरलेच 6 जाणांक, आनी जो 7वो एक्यूज आशिल्लो झेनेटो कार्दोज हाका 22 सप्टेंबराक निमणो अरेस्ट जालो आनी हे अटकेचे जे सर्कल आशिल्लें ते पुराय जालें। अशें म्हणटा, अजुनूय लोक म्हणटा की झेनेटोक सुद्दां जो आदेश दिवपी मनीस आशिल्लो तो कोण तरी दुसरो आशिल्लो, तो कोण तरी वेगळो सूत्रधार आशिल्लो, तो अजुनूय पुलिसांक सांपडिल्लो ना। तपासांत पुलिसांक कितें कितें सांपडलां तें आतां फुडें कळटलें। पूण चार्जशिटाच्या निमतान एक वाद मात निर्माण जाला। चार्जशिटाची कॉपी रामाक अजुनूय मेळ्ळी ना, काल मेरेन तरी ताका मेळूं नाशिल्ली, आनी ती रामाक मेळच्या पयलीं ती प्रसार माध्यमाक कशी मेळ्ळी असो एक प्रश्न आतां उपस्थित जाला। प्रसार माध्यमांत ती कॉपी मेळ्ळ्या काय तातूंतलो एक सिलेक्टीव पार्ट प्रसार माध्यमा कडेन कोणें लीक केला काय कितें केलां हें कळपाक मार्ग ना। पूण म्हायती प्रत्येक वेळा ही पुलिसेची जी म्हायती आसता, क्लासिफायड म्हायती, ही भायर कशी येता हो एक आतां एक प्रश्न निर्माण जाला। रामाची बायल तिणें एका पोलीस इन्स्पेक्टराचेर ह्या पयलीं FIR फायल केल्लो की म्हायती सगळी लीक करता म्हणून, आनी ताका मागीर उपरांत त्या चवकशी अधिकारी म्हणून ताका कडेक काडचो पडलो। आनी त्या जाग्याचेर सुदेश नायक जो पणजीचो SDPO आसा, सब डिव्हिजनल पोलीस ऑफिसर, तो तपास अधिकारी म्हणून शेवटाक ताणें जबाबदारी घेतली आनी ताणें हे जे 1371 पानाचें चार्जशीट आसा तें सगळें तयार केलें। अर्थात उत्तर गोंयचो जो SP आसा राहुल गुप्ता, तो हें सगळें तो कॉर्डिनेट करतालो आनी ताणें सगळें ताच्या सुपरविजना सकयल हें सगळें चार्जशीट तयार जालां आनी तें कोर्टा मुखार आयलां। इश्टानो, हे केसीच्या हातून 2 बाजू आशिल्ल्यो। एक तातूंतली जी क्रिमिनल, एक ड्रेडेड तरेची, म्हणजे ड्रेडेड जाका क्रिमिनल म्हणटा अशें ह्या सगळ्या प्रकरणांत इन्वॉल्व आशिल्ले। तांणी ताका जिवे मारपाचो यत्न केलो। रामा जगलो हें रामाचें म्हणजे ताजें नशीब म्हणून तो जितो उरलो, नाजाल्यार ज्या तरेन म्हणजे व्हिडिओत जे CCTV कॅमेरान जे कॅप्चर जाल्लो हो हल्लो ते पळयले जाल्यार रामा जितो उरलो हेंच एक चमत्कार म्हणचो पडटलो। पूण तरी सुद्दां ह्या सगळ्या प्रकरणांत हो क्रिमिनल एंगल आसाच। दुसरो जो एंगल आसा तातूंत एट्रोसिटीचो जो कायदो तातूंत इन्वॉल्व आयला तो खूब आनी खतरनाक म्हणजे डेंजरस आसा। तातूंत आरोप्यांक आनी कडक तरेची शिक्षा
आणि ह्या प्रकरणा कडेनच एकूण पळोवपाचो जो दृश्टिकोन आसा तो आनी असो सिरियस असो त्या एट्रोसिटीक लागून जावपाक पावलो. खरें म्हळ्यार एट्रोसिटीचो कायदो पयलीं ह्या सगळ्या हातूंत नाशिल्लो. FIRांत ताची नोंद नाशिल्ली. पूण उपरांत जेन्ना समाज कार्यकर्ते तांणी जेन्ना मागणी केली की एट्रोसिटीचो कायदो लाया म्हणून, कारण रामा काणकोणकार हो ST समाजाचो आपल्या जमीन जाग्या खातीर आनी आपल्या शेतां भातां खातीर सदांच आवाज उठयतालो. बिल्डर लॉबी आनी राजकारण्याचें ताणें खूब वायटपण ओडून घेतिल्लें. रामा गांवांत येवपी ज्या तरेचो विकास, जो लोकांच्या छाताडाचेर बसून जो विकास जावपाचो त्या विकासाक तो विरोध करतालो. म्हणून रामाचेर हो हल्लो जाल्लो. एक ट्रायबल तरूण ह्या सगळ्या हातून आपल्या जमनी जाग्यार राखपा खातीर जेन्ना आवाज उठयता ताचेर अशे तरेचो हल्लो जावप आनी मारल्या उपरांत ताका जातीवाचक उच्चार करप, ताका गाळी घालप, हो सगळो विशय ह्या तातूंतल्यान स्पश्ट जाल्लो. आनी उपरांत एट्रोसिटी कायदो ताणें तातूंत एड केलो. ताका लागून हे प्रकरणाची एकूण जे स्वरूप आसा तें गंभीर जालें. तातूंत प्रिव्हेन्शन ऑफ एट्रोसिटीज एक्ट 1989 म्हणजे तातूंत जो SC ST प्रिव्हेन्शन ऑफ एट्रोसिटीज एक्ट 1989 असो जो हें आसा एक्ट आसा तो तसो खूब जर लायलो सिरियसली जाल्यार तो खूब कठीण आसा, म्हणजे कडक आसा. आनी जर ताचे कडेन दुर्लक्ष केलें जाल्यार तो तसो डायल्यूट करूनय हें करता कांय जाण. पूण रामाच्या प्रकरणांत पुलिसांचेर इतलो दबाव आशिल्लो की पुलीस ताचे कडेन दुर्लक्ष करपाक शकले ना. लोकांची मागणी जे प्रक्षोभ जो तातूंतल्यान निर्माण जाल्लो ताका लागून हो एट्रोसिटी कायदो त्या वेळार लावचो पडलो. बाकीची जी सेक्शनां आसा ह्या सगळ्या प्रकरणांत आमी जस्ट एक म्हायती खातीर तुमकां सांगता की 126(1), 109, 351(3), 238, मागीर 111 रेड विथ 3(5) आनी 61 ऑफ भारतीय न्याय संहिता जो नवो एक्ट आयला जो IPCक रिप्लेस करपा खातीर, त्याचे सेक्शन 61 हें ह्या हातूंत लागू जाला. सध्या सगळे जे आरोपी आसा ते ज्युडिशियल कस्टडीन आसा. पयलीं तांकां पुलीस कस्टडींत खूब दीस ते उरले आनी उपरांत जेन्ना इन्व्हेस्टिगेशन जो कस्टडीचें इन्व्हेस्टिगेशन जेन्ना कंप्लीट जालें पुलीस कस्टडीचें तेन्ना तांकां कोर्टान ज्युडिशियल कस्टडींत धाडले. आतां ते अजुनूय थंयच आसा. आतां दुसरें जे एक हें जावपाचें आसा, हियरींग जावपाचें आसा तें 26 नोव्हेंबराक आसतलें. फाटल्या विकांत 14 दिसांची न्यायालयीन कोठी तांकां ऑलरेडी मेळ्ळ्या. आनी एकूण हें प्रकरण पुलिसांकय बाकी कितें आसूं आमी सदांच पुलिसांचेर टिका करता, पूण ह्या प्रकरणांत उपरांत ज्या तरेन पुलिसांनी एक काम केलां चार्जशीट फायल करपाचें तें तशें खूब एक प्रभावीपणान केलां अशें एकूण दिसता. ही सेक्शनां आनी बाकीचे ज्या तरेन तें प्रकरण हाताळ्ळें उपरांतच्या काळांत तें सिरियसली हाताळ्ळें अशें एकूण दिसता. तरी सुद्दां ह्या सगळ्या रामा काणकोणकार मारहाण प्रकरणांत हो राजकीय हस्तक्षेप कितलो आसा हो पार्ट अजुनूय ताचेर प्रकाश पडूना. त्या पार्टाक अजुनूय टच जावना. कारण रामा जे दिसा ताका GMCंतल्यान डिस्चार्ज मेळ्ळो ते दिसा रामान कांय गंभीर आरोप केल्ले आनी तातूंत ताणें राज्याचे मुख्यमंत्री आनी राज्याचे पर्यटन मंत्री हांचेरय आरोप केलो की ते ह्या सगळ्या हल्ल्या फाटल्यान आसा अशें ताणें म्हणिल्लें. आतां फाटीं जेन्ना पयर पुजा नायक जे जॉब स्कॅम प्रकरण जालें तेन्ना पुजा नायकान जेन्ना नांवां घेतलीं कांय लोकांची तेन्ना रोखडेंच ताका अटक करा अशे तरेची मागणी कांय लोक करपाक लागले. तातूंत राजकीय पक्षाचे कांय नेते आशिल्ले. जेन्ना कायदो एका तरेन लागता आनी दुसऱ्याक दुसरे तरेन लागता तेन्नाय लोक कांय प्रश्नचिन्नां उपस्थित करता आनी प्रत्येक वेळा हाची जाप सरकारान दिवपाची आसता. पुजा नायक प्रकरण आनी रामाच्या प्रकरणात तसो संबंध कांय ना. पण पोलिसांची किंवा राजकारत्यांची जी
एक विचार करपाची पद्दत आसा, ती एक कार्यपद्दती आसा, ती दोन कडेन दोन पद्दतीन कशी लागू जाता हें त्या निमतान परत एकदां लोकांच्या मुखार आयलां. ह्या सगळ्या प्रकरणांत आनी एक जे गजालीचेर खूब मोठी चर्चा जाली, ती चर्चा राज्यांत कायदो आनी सुवेवस्था कशी पुराय तरेन बिगडल्या ताचेर प्रकाश घालपी हें प्रकरण आशिल्ली, ही घडणूक आशिल्ली. राज्यान ह्या पयलीं 2 दरोडे पडले. तातूंत एक दरोडो दोनापावल जाल्लो गेल्या वर्सा. उपरांत मोठो दरोडो म्हापशां पडलो एका डॉक्टराच्या घराचेर. उपरांत गोळीबार जालो परसकडा हांगा. आनी बाकीच्यो अश्यो कितल्यो तरी घडणुको, क्रिमिनल क्रायम रिलेटेड घडणुको घडल्यो. डबल मर्डर जालो आनी खुबश्यो. आनी पुलीस कितें करता असो प्रश्न लोक विचारपाक लागले. पोलिसांच्या कार्यपद्दतीचेर आनी कार्यक्षमतेचेर प्रश्नचिन्नां निर्माण जाली. गृह खातें कितें करता, पुलीस डिपार्टमेंट ह्या गजाली कडेन कशें पळयता अशे प्रश्न खुबश्या जाणांनी विचारले. तातूंत विरोधी पक्ष हे आघाडीचेर आशिल्ले, समाज कार्यकर्ते ह्या सगळ्या प्रकरणांत आघाडीचेर आशिल्ले. जशें रामाच्या प्रकरणांत समाज कार्यकर्त्यांनी खूब मोठ्या जिद्दीन अशी खिंड लढयली आनी जेन्ना जेन्ना गरज पडली तेन्ना ते रस्त्यार आयले. तांणी मोर्चे काडले, तांणी धरणी धरली, तांणी निवेदनां दिलीं, तांणी स्टेटमेंट केले, तांणी जितलें शक्य आसा तें केलें. कायदो आनी सुवेवस्थेच्या बाबतींतय राज्यांत कांय गंभीर प्रश्न दरम्यानच्या काळांत निर्माण जाले. गृह खातें हें मुख्यमंत्र्या कडेनच उरपाक जाय काय कोणा कडेन तरी तें इंडिपेंडंटली एखाद्या मंत्र्या कडेन दिवपाक जाय, हो प्रश्न सुद्दां ह्या वेळार चर्चेक आयलो. पूण अजुनूय हें खातें मुख्यमंत्रीच बाळगून आसा. दरम्यानच्या काळांत मुख्यमंत्र्यान आपणा कडेन आशिल्ली महामंडळां मात काडून बाकी कोणाक दिलीं. तांणी राजकीय तांची वेवस्था केली. पण कायदो आनी सुवेवस्थेच्या बाबतींत अजुनूय कांय गंभीर प्रश्न आसा, ताचेर सोल्युशन अजुनूय कांय मेळूं ना. इश्टानो, ह्या प्रकरणांतलो मुखेल आरोपी जेनिटो कार्दोज हो एक नोन हिस्ट्री शीटर. ताचेर कितले तरी गुन्हे आसा, ताचेर केसीस आसा. तातूंत मर्डर केस आसा, तातूंत बाकीच्यो सगळ्यो केसी आसा, खंडणीची केसी आसा. डबल मर्डर ही म्हणजे डायरेक्ट डबल मर्डर ना, पण तांच्या मरणाक किंवा तांच्या मृत्यूक जबाबदार आसा अशे तरेचे गुन्हे ताचेर आसा. जेनिटो आनी ताची गँग हे सगळे कडेन गोंयांत एक्टीव आसा आनी ताच्यो तश्यो केसी आसा सगळे कडेन. सो आतां ह्या रामा काणकोणकार प्रकरणा उपरांत जेनिटोच्यो अडचणी खूब वाडल्या. एक म्हणल्यार हांगा जेन्ना रामा काणकोणकाराचे विशय जालो तेन्ना आदली ताची केस कांय वर्सां पयलींची शिरदोनच्या मारामारीची आनी उपरांत तातूंचे 2 मेल्ले, ती केस परत कोर्टा मुखार आयली आनी परत एकदां कांय गजालीचेर प्रश्नचिन्नां निर्माण जाल्या. दुसरी गजाल, रामा काणकोणकाराच्या सगळ्या ह्या एपिसोडांत ताचेर हल्लो नेमको कित्या खातीर जालो हें अजुनूय फुडें येना. हे पर्सनल एनिमिटी म्हणटा, पर्सनल रायवलरी म्हणटा, इतले मेरेनच ताचें एक स्वरूप आसा. पण रामा ज्या गजालीक लागून आवाज उठयतालो त्या गजालीक लागून ताका मारहाण जाल्या अशें सगळ्यांचें एक सर्वसाधारण मत आसा. इश्टानो, चार्जशीट फायल जाला, कांय जे प्रश्न उरल्या ताचें इन्व्हेस्टिगेशन हें कंटिन्यू उरतलें अशें पुलिसांनी न्यायालयाक सांगलां. चार्जशीटाक मर्यादा आसा वेळेची, 60 दिसां भितर तें फायल करपाक जाय आशिल्लें. तें फायल जालां आनी फुडें आतां इन्व्हेस्टिगेशन जर आनी कांय नवे मुद्दे आयले, कांय रावून गेल्या कांय विशय, जाल्यार ताचेरय पुलीस हे खरपणान तपास करतले आनी ह्या सगळ्या प्रकरणाक कोर्टांत पुलीस पोटतिडकीन नेटान आपली थोडीशी जी कितें प्रतिश्ठा आसा ती वाटोवपा खातीर पुलीस आपलो एक कडक असो स्टँड घेतल्यान ही कोर्टान केस फायट करतले अशी आमी आशा बाळगूंक शकता काय ना खबर ना. जेन्ना प्रत्यक्ष केस येतली हियरिंगाक तेन्ना खूब गोश्टी क्लियर जातल्यो. आमी हांगा थारता. हो एपिसोड तुमकां जर आवडलो जाल्यार तो तुमी लायक करा, शेअर करा
आणि चॅनल सबस्क्राईब करा. तसेच तुमची मतां कमेंट बॉक्सात तुम्ही नोंद करा. आम्ही त्याची जरूर दखल घेतली. धन्यवाद.